of his heavenly kingdom. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडोय आमकां पातक्यांक दोन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये जेजू आमच्या देव तोरवेगी या बुयतोला तारण दिवच्या मुनच्या कुलक नासांग कोदीच सोडी नाका आदाव एवे पातो केले सोर्गीचे दार देवान दापले उक्ते करू परतून ते ये बेगीन तुये. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो जेजू कृपा दियो. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयची मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता लिन्सी मिनेझीस आपल्या जल्माच्या दिसाक. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटींत आमी मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. जॉन मिनेझीस आपली भलायके पासत मागूंक लायता. नायटी डिसुजा आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच हेर सगळीं जीं कोण बरीं नात, हॉस्पिटलांनी आसात, आपल्या घरांत आसात, भोव करून कोविडाचे पिडेक सांपडलेलीं आसात, तांचे पासत मागुया. देवान तांकां पेकोवणेचो हात लावंक. जितलीं जाणां आपल्या घरा लागीं आसात बरीं नात, तांकांय बरीं कर म्हूण मागुया. दोतोर नर्सी ज्यो सेवा करतात आनी हेर जीं कोण पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां सगल्यांक
देवाची भरपूर कृपा मोगान तांची सेवा चाकरी करूंक आमी मागुया. हे सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. रिच्या भाव भयणीनो, देव आमकां भासावण्यो करता त्यो देव पाळटा. आमी मनशां जायते पावटी आंगवण्यो करता आनी ह्यो आंगवण्यो पाळपाक जायते पावटी आमचें काम जाल्या उपरांत आमी विसरता. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमी जायते पावटी देवाक एक पसरकार जाल्ल्या भशेन केला. आमकां उमकें दीत जाल्यार हांव उमकें करतलों, आमकां हें मेळत जाल्यार हांव तें करतलों. असली सगल्यो आमच्यो चुकी देवाच्या पांयां लागीं दवरून बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोबेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, मरणाक सांपडलेल्या मनशा कुडाक पळोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडूंक तुवें येवजिलें. आमचे मनशा सैम ताणें घेतलें म्हूण खालत्या काळजान आमी ओळखता. तर ह्या आमच्या सोडवणदाराचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सामुएलाचे दूड तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाकां रोस घेवन ताका शिल्लो म्हणलोल्या गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. ताणें पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलीशीं व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशीं आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो, आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. तांचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराक भेटयतां. ताका सर्वेस्पराचेच आदीन कोत्ता आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. परतून म्हणुया. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिल्ली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. बळिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण असोक्तांचें बळ वाडलें. पोट बोर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेताय, पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. खोंडांत देवयता
आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब: सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज मोजें. गोरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब: सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज मोजें. उद्गार. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. पोरजांचो राजा तूं आनी पवित्र सोबेचे बुनयादीचो फातोर. तुवेंच मनशांक मातयेचो केलोय, ताची सोडवण करूंक ये. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारीन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गर्व धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपली काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायेलाक आपल्या चाकराक शेरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक निते काळी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. तुच्या भाव भयणीनो, भासावणी आनी आंगवण पाळप आयचें देवाचें उतर ह्यो दोनूय वस्तू आमच्या मुखार दवरता. आंगवण पाळप हाना हिणें केलें सामेलाची आवय. जाल्यार आपली भासावणी देव सदांच विस्वाशीपणी सांबाळटा म्हूण मारिया आपले माग्निफिकातान खेरीत भाशेन उगडास करता आनी देवाक दिनवासता. भाव भयणीनो, जरी तर आमी आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमचे सवे देवान जायत्यो भासावण्यो केल्ल्यो आसात, पूण थोडी आमकां खबरूय बीन ना. पूण आमचे सवे खेरीत भासावण्यो केल्ल्यो आसात आमचें जिवीत सांबाळपाक आनी ह्या जिविता उपरांत आपणाशी आमकां व्हरपाक. ह्या जिवितान आमी ह्या संवसारांत आसतना जायत्यो वस्तू आमकां घडये गरजेच्यो. आमकां जें कितें जाय तें देव आमकां वेळा वेळार काळार दिता. जायते पावटी आमी मागता देवा लागीं, थोडी पावटी आंगवणो करून मागता. हाना भुरगो नासलो आनी देखूनच देवाच्या पांयाशी येवन देव मंदिरान सदांच आपली दुखां घडोवन ती रडटाली आनी मागताली. जायते पावटी एली वो यादनीक समजतालो ती पियोन आयल्या बेबदी, जाल्यार हाना हेंय सांगून दिताली हांव बेबदी न्हय, पियोवन हें मागणें करिना. पूण एका पुताक एका भुरग्याक आशेता
आनी देवान तिचे मागणें आयकून घेतलें आनी तिका सामुएल फावो जालो. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत जी आंगवण हानान केल्ली म्हणजे जो पूत तूं म्हाका दिता वो जो भुरगो तूं म्हाका दिता हांव तो तुजे सेवेक भेटयतली, जाल्यार ही आपली आंगवण पाडून आयच्या ह्या पयल्या वाचपान आमी आयकता सामुएलाची आवय हाना ताका एलिशी हाडून देव मंदिरान भेटयता देवाचे सेवेक. आनी सामुएल हो ल्हान भुरगो व्हड जाता म्हणल्यार प्रवाद्या मदें एके भाशेन पयलो जातलो. राजाक दावीद राजाक सावलू राजाक तो देवाची सेवा करूंक आनी परजेची सेवा करूंक मागतलो. जाल्यार देव जरी तर आमचे लागीं कितेंय घेता जाल्यार आमकां फुकट केन्नाच धाडिना. हे पासत देव पसरकार न्हय. देवाक आमी सांगपाची पासून घडी गरज ना, तुवें हेंय दीत जाल्यार हांव तें दितलो, हें सांगपाक घडी गरज ना. पूण आमचो भावार्थ आनी विस्वास देवाचेर दवरून ही थिराय मागण्यांत सांबाळपाक एकदम गरज आसा. हाना हिच्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार लॉज कशी सद्दां येवन त्या देव मंदिरान रडपाक, सद्दां येवन देवा लागीं मागपाक, लोक पळयता, लोक कितें म्हणटलो हें सगळें आसा. पूण तिणें आपल्या मागण्यांत थिराय सांबाळली आनीक देव हे तिचे थिरायेक आनी तिच्या मागण्याक आनी तिचे काळीज जें तिणें देवा मुखार दवरलां ताका आपलो जबाब दिता, तिका पूत फावो करता. भाव भयणीनो, आयज घडी आमी जायत्यो वस्तू मागता. आयज आमकां जायत्यो वस्तू जाग्यार घातलेल्यो जाय. आमी देवा लागीं मागता जाल्यार देवा लागीं मागता तेन्ना देव जेन्ना ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू आमकां दिता तेन्ना परतून आमी आंकवार मारये भाशेन देवाची तुस्त करूंक तयार आसा काय, मानून घेता काय आमी जी बरेपणां देव आमचे सवें करता. जायते पावटी आमी कुड्डेपणान आसात, आमकां खबर पासून ना की देवान ही वस्त म्हजे सवें केल्या. जायते पावटी आमी समजता हें हांवेंच केलां, म्हज्या दुडवांनी केलां, म्हजे पदवेन केलां, हांवें हें केलां, हांवें तें केलां, हांवें तें केलां. ह्या दिसांनी आतां चालू आसा सांगपाचें असलें, हांवें हें केलां, हांवें तें केलां, चलतलें मुखारूय. पूण देव आमचे सवें हे सगल्यो बऱ्यो वस्तू करता देखून देवाक दिनवासप एकदम गरजेचें. आनी आंकवार मारेन तें केलें. जेन्ना आपणाक विचून काडली, आंज बडव्यान जेन्ना ही खबर दिली ताका, तेन्ना मारयेन मानून घेतली ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन. आनी जे वेळार तिका ही खबर मेळ्ळी तुजी सयरी एलिझाबेथ जी वांसटी आसलेली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, गेली धडवडान आनी एलिझाबेथीची सेवा केली. सुमार 3 म्हयने ताची रावल्या उपरांत परतून आपल्या घरा गेली, आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. पूण पयली भेट एलिझाबेथीशी जाली तेन्ना ती मानून घेता. जेन्ना एलिझाबेथीनूय तिका म्हणलेलें, नमान मारी, तूं पस्तुऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. मारिया मानून घेता, वय हें व्हडांतलें व्हड देणें, वय हांव सुभागी. आनी हे माग्निफिकांतांतल्यान आपणाचें आख्खें काळीज देवाक दिनवासणेन उबारता. तर आमचें जण एकल्याचें जिवीत असलेंच दिनवासणेचें जिवीत जावन दी. ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात त्यो पळयोवन आमी देवाक दिनवासुया. तातूंत मदें थोड्यो थोड्यो वस्तू आसा ज्यो घडये सारक्यो नात, आमकां दूख दितात, आमकां त्रास जातात, आमच्यान सोसूंक जायना, तसल्यो वस्तू आमकां आसात. जाल्यार असल्या वेळार करीत भाशेन जें कितें बरेंपण देवान आमचें सवें केल्लें आसा ताचेर आमचें मन वचूं दी, ताचेर आमचो फोकस वचूं दी. आनी तेन्ना ह्यो ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू ज्यो सारक्यो नात वो मोट्यो मोट्यो वस्तू ज्यो सारक्यो नात त्यो आपल्या आपूण देवाचे कुशेन जाग्यार पडटल्यो. तर हेंच आमचें सवें घडूंक ही आमची भेट आमी देवाक भेटोवया. वेदीचेरून या सोवे आमची कासा दवरता, सुखानी दुख सोराम केले, जेसू तुका भेटोयता. सुखानी दुख
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या कोनवाड्या बापा, तुजेर पातयेवन ही देणी तुका समर्पूंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर. अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सोगलीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगात तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनोची वोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. व्हड व्हड वस्तू ताणें आमचे सवे केल्यात त्यो आमी याद करून ताका दिनवासता तशेंच सगल्या वेळार तो आमच्यो गरजो समजता आनी आमकां पावता. ह्याच विस्वासान जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगलीं बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुका म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयां खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र तू संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगल्या वस्तूंन हांव सगल्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडये तुका हांव हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणतो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Mozot sorves porak vakanta, mocha tarka deva sove morgota, tanelan pizza koniche dishkali, suglio pin kama kabali mundolyo, surmolishan makakili ojapa. Sodaoci tacena, mozot vespora vakanta, mocha tarka deva sove morgota, apli bhakti kortolya tayam sodev, pinke kaklutoya da koita.
सोवे मुरगोटा पोतबेदाराक सोदे वयले शेवटीता ल्हानविकाक तो माये मोगान वयर काडटा भुकेलो एकदा दुस्कोता देण्यांनी ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता मोसोत मोसोर वेस्पोराक वाकांता मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा उगदास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायल आपल्या जागराक मागिता अब्रामाक आनी ताच्या दुपुता दिले उतर विश्वासी देव सांबाळटा मोसोत मोसोर वेस्पोराक वाकांता मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा मोसोत मोसोर वेस्पोराक वाकांता मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घोटाय मेळूं आमचो सोडवंडार येतलो तेन्ना बऱ्यो करण्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आनी सर्गीच्या सुखाचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज सांजे पवित्र ओर जातले. त्या पयलीं 7 वरांचेर कुमसारांक जे कोणाक खुशी आसा गरज आसा तांकां सोयेक आसतलो कुमसार जावपाक 6 वाजता कुमसारां सुरू जातलीं आनीक 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची बुजवण. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये, शाश्वत आदाराचे माये, पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एक आकुतीचे माये चुचरे कोर म्हजे हांव आयकोता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांशा पातक्यांच्या जा तोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटोयता तुका तुजो तुजी सासनाची चाकोन कोशी
हांव आशीर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे ताईं खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत वतली हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितेली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पुंडबी येता पातकाचे ताळणेत तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तोर वर्तुता उपकार जो मागता तुजे ताईं आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडू म्हज्या देवा आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नुमान मुरये कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नुमान मुरये कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर नुमान मुरये कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंते मारये आदार दी ओ दृश्टाक सांपडलेल्यांक मोजत कोर ओस्कोत काळजांच्या माग पोरचे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनियारांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोरियां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवं जिच्या अजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सगळ्या पिडेवंतां पासत खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमी मागुया जितल्याय पिडेवंतांक तुमी ओळखतात आनी जांकां ओळखनात तांचेय पासत ह्या वेळार मागा आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा ताणे स्वर्ग आनी संसार रचला सोमिया म्हजे मागणे आयक आनी म्हजे हृदय तुजेशी पावो सोमिया आसूं तुमचे सवे आनी तुमच्या आत्म्या सवे प्रार्थना तुका सोमिया देवा
ह्या तुज्या चाकरांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी ओनंदवंत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे खोथींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासणाच्या सासणाक आमेन. शाश्वत आदारेचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगूं आमेन. Maria, Mãe Curpeci, Cota Vinsol Moleri, Maria, Mãe Jesuci, Maria, Mãe Moci, Maria, Mãe Curpeci, Maria, Mãe Jesuci, Maria, Mãe Moci, Modulop tu cena, Kalsan mocha vopta, Mova voti Godsan, Ciber moche keloita, Mogache